आनी कोणें सांगलें म्हणून गी ह्या म्हज्याच विकनसा वरवीं जर तर आनी कोणाचेर डिपेंड जावन ताच्या उतरांचेर लव अवलंबी जावन आजुनूय हांव कश्टोवन आसा. Time to change. Specially I am speaking to the youth. Time to change, where we have forgotten the strength with the Lord, where we have forgotten आमी कितलें बरें करयेत आसलें म्हणल्यार आमी विसरून गेल्या ह्या सोम्या सांगाता आनी सदांनीत कश्टतांव, कश्टतांव, कश्टतांव. तेच देखून बाबा आनी भयणी, भारी प्रॉब्लेम आसलें, प्रॉब्लेमच न्हय म्हणून एकलो म्हणटा जाल्यार सन्निवेश आमी कितें प्रयत्न करता ताचे वयर आसा. त्या देखून कोण म्हजी डेस्टिनी क्रिएट करता? Who is creating my destiny? Who is creating my destiny? सांगा पळय आतां. इतलें सांगल्या उपरांत हें सांगिचें, who is creating my destiny? म्हजींच कर्मां, वय गी? वय गी? तर एक मरणाच्या घरा वचून, एकालें एक्सिडेंट जालें, त्या घरा वचून ताणें केल्लीं कर्मां म्हणटात गी तुमी? आमी कालें म्हणटा, कालें म्हणटा वचून देवाची खुशी, गॉड्स वील. आतां म्हणलें तुमी म्हजींच कर्मां देखून हांव स्ट्रॉंग आसा म्हणून. थंय घडलें तें दाळा तुजी कर्मां देखून तशें जालां म्हणटात गी? म्हणटात गी? आनी कितें म्हणटात? आनी कितें म्हणटात? देवाची खुशी, गॉड्स वील. सगळें देवाच्या खुशे प्रमाणेंत जाता गी बाबा आनी भयणी? सगळें देवा खुशे प्रमाणें जाता गी? एक बापूय आनी भुरग्यांचे या पेरंट्स आनी भुरग्यांचें एग्जाम्पल तुमकां हांव दिता. एक बापूय आनी आवय तरणाट्यां पासत, भुरग्यां पासत जायतें कश्ट जातात, वय मू? इगर्जेची येवचें जाल्यार ओन व्हरून इगर्जेन दवरतात ल्हान आसतना. कॅटेकिजम क्लासीक वचाचे, एग्जाम बरयचे, जानवाय मेळाचे, इसाला घालीचे, मौल्यां बरी, मौल्या बरी जीवन जिये. इतलें मात न्हय, कितले कश्ट जाता तितलें कश्ट मेळ्ळ्यार इवन्नी, लोन कान्न जाल्यार इवन्नी, म्हज्या भुरग्याक शिकयचय, हाचे सांगाता मौल्यादारी जिवी जियेचय म्हणून सगळें प्रोत्साह दितात. दितात गी ना? वय मू? सगळें प्रोत्साह दितात. पूण इतलें पुरा कर न्ही, तें दू या तो पूत जर एक दीस वायट करूंक शकता जाल्यार? देवाची खुशी ह्या आवय बापायची खुशी जावन आसली. ताणें बरें जाय जय, त्या खातीर वाट तयार केल्या, कस सोंसल्यात, सगळें बरें जालां. पूण विंचवण कोणाची आसली? विंचवण कोणाची आसली? त्या भुरग्यांची. देव आमकां वाट तयार करता, देव आमकां दोतोण दिता, देव आमकां सक्रामेंत दिता, देव आमकां पदकांचें बोगसाणें दिता, देव आमकां बरी बरी मनशां दिता बरी वाट दाखोवंक. देव आमकां हर एक दीस सांगता तें तुवें कर जो. तरी विंचोवन हांवें चूक केल्या जाल्यार आतां कोणाक सांगचें आमी? त्या देखून हांवें म्हणलें, डेस्टिनी समजून घेवची गरजेची न्हय, पूण सोम्या सांगाता बरो निर्धार घेवचो गरजेचें जावन आसा. We can change our destiny in the strength of the Lord. त्या देखून सदांनीत इल्लेशें मागणें करचें गरजेचें. We want youth with jeans. हें गरजेचें. त्या देखून बाबा आनी भयणी, ह्या सुम्या मुखार आमी इतलो वेळ करसूंक आसा आनी आखरेक आमी म्हणटा कितें म्हळ्यार आमी पावरलेस जाल्यार हें कित्याक घडलें जिवितान, तांचें हांचें नांव दिवचें नाका. बट आमकां येवंक जाय. आज हांव जिवितान कश्टोवन आसा, रडोवन आसा, संकश्टान आसा, कोणा वरवीं? कोणाय वरवीं म्हणचें नाका. आवय बापायन तांचें काम केलां. कोणें कितें काम करूंक जाय तांणी काम केलां. चूक निर्धार कोणें घेतिल्लो आसा? हांवें. त्या देखून जायते पटी अशें घडटा, आमचें नांव सयत आमी बदलूंक तयार आसा, न्हेसल्लें वस्त्राची रीत समेत बदलूंक तयार आसा, आमच्या घरचे दारवंद, डिरेक्शन, बागील सयत आमी बदलूंक तयार आसा. आनी अखरेक बाबा आनी भयणी, आमकां आमी बदलूंक तयार आसाचे. त्या देखून एकच आमी उगडासान दवरया, ऑल that was समजोनी. आतां हाच्या सांगाता मागणें गरज. सगळीं दिंबी घालया, सगळीं आमी दिंबेर मोडया. थोडो वेळ आसा. प्रत्येक रितीन आमच्या युवासना पासून तूं मागया समर्पिया गुणकर सोमया म्हण सांगया. तुमकां कळीत आसा तुमच्या घरा आसा तरणाटे तरणाटी, तुमचे सुदूव, तुमचो सुबाव, तुमचें सुबयन जी हांगा आसात, परगांवांत वावर करनासात थंय हांगा आसात, कोणीय थंय जावं दी, तुमकां कळीत आसा आनी सगळ्यांक मागण्याची गरज आसा. ते देखून हो वेळ पवित्र वेळ न्हय आमकां समजून न्ही चड गरजेची बागार हें मागण्याचें बोळ चड गरजेचें जावन आसा. त्या देखून हात आमचे जोडया, दोळे आमचे धांपया, भक्तीपणे सुमया लागीं मागूंक आमकां समी आयती करया. ಮೊಣಕಾಲೂರಿ ನಾನಿನ್ನರಾಧಿಸುವೆ, ಕೈಗಳನ್ನೆತ್ತಿ ನಾನಿನ್ನನೆ ಸ್ತುತಿಸುವೆ. ಮೊಣಕಾಲೂರಿ ಮೊಣಕಾಲೂರಿ ನಾನಿನ್ನರಾಧಿಪೆ, ಕೈಗಳನ್ನೆತ್ತಿ ನಾನಿನ್ನನೆ ಸ್ತುತಿಸುವೆ. ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನೀ, ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನ, ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನೀ, ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ. वय मोगाळाची आमी जमलेली हर एकली तुका आराधन करता, आमचो मान बघयता, तुजी स्तुती होगळाप करता. तुझे खास नांवाक आमी सदांनीत जय जयकार म्हणटा सोमया. कित्याक तुजे थंय आसा ती सकत, तुजे थंय आसा तें बोळ. सोमया हांगासर जमलेल्या हर एकल्यांक तुज्या सक्तीन बर ह्या वेळा मोगान बर तुज्या बळान बर म्हूण मागता. जे कितें कश्ट आसा, बेजाराय आसा, ना समाधान आसा, जिविताच्या मेठा मेठांनी निराशा उपजाल्ली आसा, फुडें सरूंक तांकां वाट दिसना जाल्या, सगळें काळोख सुखी धाड म्हूण तांकां भोगता. सोमया तुज्या पदवेच्या नांवान, तुज्या सक्तेच्या नांवान, ह्या याजकी पदवेच्या नांवान ह्या वेळा मागता. सोमया आमकां संपूर्ण सुडका दी, कित्याक तुजें नांव जावन आसा एकच नांव, तें पदवेचें नांव. आमी हर एकली तुजी भक्ती का व्हडा पातयेन हांगासर तुजे समोर आसा. सुमी आमकां आशिर्वादान बर, आमचें काळीज मन नितळ कर, उक्तें कर. सुमी आमचें काळीज ह्या वेळा तुज्या सक्तेक स्विकार करूंक. ನಿಂಗಾಯಗಳ ದೃಷ್ಟಿಸಿ ನೋಡುವೆ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ನಿನ್ನೆಸಿ ನಾ ಸ್ತುತಿಸುವೆ. ನಿನ್ನ ಗಾಯಗಳ ನಿನ್ನ ಗಾಯಗಳ ದೃಷ್ಟಿಸಿ ನೋಡುವೆ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ನೆನೆಸಿ ನಾ ಸ್ತುತಿಸುವೆ. ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನಾ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ, ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನಾ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನಾ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ. भवानी वयनी समर्पणाचो वेळ हो तरणाट्या जे कितें जिविताचे कश्ट आसात, बेसरायेन सारल्ल्यो राती आसात, केल्ल्यो सूख निर्धार आसात, जेजू म्हणटा म्हाका दी, म्हाका दी, हांव आसा. तुज्यान वोवोंक ते जायना, तुजे निर्धार ते सूख म्हूण बगल्यात, म्हजे लागीं ये, म्हाका दी, हांव आसा. समर्पिया जीव आसना कश्टोवन आसात ह्या वेळार, संकश्टान सांपडलेली आसात, एक मॅट काडूंक तांच्यान जाता येतना, जायते पोटी सुसायड जीवघाताची चिंतना आटयल्यांत. हें घडता, हें घडता जेन्ना कोणूच ना म्हूण बघता, मोगूच ना, हुस्कोच ना, जेन्ना देवानूच सांडला म्हूण बघता आसतना जायते युवजना ह्या वाटेर कश्टोवन आसात आनी हाचे वरवीं तांकां होगडायली आवय बापाय जायती आसात. सूख निर्धारा वरवीं त्या कुटुंबा तावलून पयस जाल्ली, कुटुंब निसंतान जाल्ले वरवीं जायती कुटुंबाचे सांदे कश्टोवन आसात. केवल एक सूख निर्धार, एक इल्लोसो आमसोर, इल्लोसो राग, इल्लोशें ना समाधान, संबंद तुटोवन आज संवसाराच्या कोणशा कोणशांनी सांपडलेली आसात. कितलीगी आमची बाबा भयणी परगांवांत कुटुंबा खातीर वावर करनासात, थंयसर एक सुरपणान कश्टोवन आसात. बाबा आनी भयणी, आमचें एक बरें उतर, आमी करचें तें एक कॉल, संतोशान दिवची ती बरी स्मायल, उलयत उलयतना आमी हांसकुऱ्या तोंडान उलयता तो बरो शब्द, हे आमच्या बाबा भयणीक गटायन बरोवन दी. कित्या देवा थावन आमी गटाय स्विकार केल्या, आमी बरो निर्धार घेवंक, बरी विंचोवन घेवंक हांगासर आमी आयती आसा. तर बाबा आनी भयणी, जी कोणाक तुमची गरज आसा, जी कोणाक देवाची गरज आसा, जी कोणाक बळाची गरज आसा, आमी तें पॉझिटीव वायब्रेशन हेरांक दिवंक साध्य आसा. एकोणी बेजारायेन तुमकां दिसता बाबा आनी भयणी, एकोणी तरणाटो तरणाटे आज देदेस्पर जाल्ले तुमकां दिसता, देवान तुमकां बळ दिलां जाल्यार वचून कशी आत इसारा, कितें जालें इसारा. कित्याक हर एक परसा ह्या पवित्र सभेक मोलादीक, आमकां होगडावंक नाका. आज शेजाऱ्याचें दू गेलें जाल्यार फाल्यां आमचें दू वचोंक पुरो. मोलादीक मोलादीक मनशां आमी होगडावन आसा. त्या देखून जी कोण कश्टोन आसात, सांपडल्ली आसात, जिवितान सुखी धाड बगून आसात, डिप्रेशनांत आसा, सुयसायडल टेंडन्सी एटॅक बगुल्ली आसात, जी कोण वीक घेवंक ह्या वेळार राखून आसात, जी कोण विविध पिडे थावन सुडकाना म्हूण बगुल्ली आसात, कॅन्सर तावन, एड्स तावन, ह्या मारिकार पिडा तावन ती चिंतात जिवीत ना. जेजू म्हणटा, म्हजें प्रारंभ जालें तुज्या जिवितांत, हांव आसा तुजे संगी, म्हजे लागीं ये. बाबा आनी भयणी, उगडास दवर, सांगाता आमी मागतना संवसारार बरेंपण घडटा. सांगाता आमी हांगासर मागिल्ल्यान खंयच्यागी संवसाराचे कोणशान कोणाकी बरें जावंक पुरो, तांच्या तोंडार हांसो परसळ अशें आमी करूंक पुरो. पातयेया. Let us believe in that. म्हज्या घरा कसो नासली भाव भयणी आसा जावंक पुरो. ह्या सुमयाच्या हाजरेंत आमी स्तुती होगलाप करया. ह्या वेळार गुणकर सुमया म्हणून मागया, हें गीत आमी गावया. गुण कर म्हाका जेजू, गुण कर. जें कितें गुण करूंक जाय तुज्या जिवितांत जेजू लागीं माग. प्रत्येक रितीन, मानसीक रितीन बरी विंचोवन करूंक, त्या विंचोवणे वरवीं संतोशान हेरांकी तो संतोश परजळूंक, परजळ अशें करूंक जायची सखत बळ ह्या वेळा मागया. हात आमचे उक्ते दर्या सुमया मुखार. आमचे मुखार रायांचो राय, शांतीचो कुवार, सर पदवेदार देव आमचो जेजू आमचे मुखार आसा. लज नाका. रडल्यारी वन्नी, दुखां गळयल्यारी वन्नी जेजू मुखार. कित्या थंय हांगा एक सुरें दुखां गळोवच्या बदलाक ह्या जेजू मुखार आमी दुखां गळोवन संपूर्ण सक्तेन बरोवंक शकता, जें कितें तुमकां दोसता. कित्याक ह्या चोम्या मुखार तुमी दिंबियेर आसात, तुमकां कळीत आसा आनी जेजू तुमचें काळीज सारक्या रितीन पारखिता. तो जना आसा, मागा जेजू लागीं, भक्तीपणान मागा. Hallelujah. Hallelujah. सगळी वडा ताळया. हालेलुया. Yes, Lord. Hallelujah. सगळं कष्ट जेजू मुखार दवरया, मागया आमी. हालेलुया. Hallelujah. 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 Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Love you, Jesus. We love you, Lord. Love you, Jesus. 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 We love you, Lord. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. सगळे आमच्या सत्तेन वडा ताळया. Love you, Yes, Lord. Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Bless me, Jesus. Bless me, Jesus. Bless me, Lord. Bless me, Jesus. Bless me, Lord. Bless me, Jesus. बाबा आणि बहिणी, सगळी आमी उबी रावया. विनंती करता, जी कोण युवसनां आसात मुखार या. सगळीं युवसनां, कोणाची लज नाका. आमी आयली हांव जेजू खातीर, ताचे लागीं मागचे खातीर. सगळीं युवसनां मुखार या, फुडें या, जेजू लागीं या, मुखार या. बाबा भयणीनो, उगडास दवरया, आमची भुरगीं, आमची भुरगीं आमच्या कुटुंबांत वाडून आसा ती भुरगीं. मुखार या, मुखार या. गरजेचें आनी आमी आमच्या भुरग्यांक नाश जावंक सोडूना, सोडिना, केदींच सोडिना. आमकां नाका ही आमची भुरगीं, आमकां जाय. हे आमच्या भुरग्यांनी भले एक्सिडेंट जावचें, हे आमच्या भुरग्यांनी डिप्रेशनाक वचून सुसायड करचें, हे आमच्या भुरग्यांनी मानसीक परिस्थितीक वळख जावन पिशां जावचें, आमकां नाका. आज आमकां जाय बरें कावन्सिलींग करचें तली कावन्सिलरां न्हय, आवय बापाय. हे आमच्या भुरग्यांक जर आवय बापाय समजना जाल्यार कावन्सिलर कितले समजूंक शकात? त्या देखून ह्या भुरग्यां खातीर मागया. संपूर्ण रितीन ह्या भुरग्यांक जेजूच्या पांयां तळा समर्पिया. आवय बापायन उगडास दवरा, ह्या भुरग्यांक समजवचें गरजेचें. कश्ट आसात ती. जायत्या रितीन आमकां समजोवची कोणी नात म्हणल्या परिस्थितीक पावल्यान ती मम्मी डॅडीक वेळ सयत ना म्हूण तांकां भोगता. घरा वेता आसतना कोणूच ना म्हूण ती चिंतात. असल्या परिस्थितीन तांकां समजोवची बरी आवय बापाय जाय. तांच्या संगता हांसची खेळची आवय बापाय जाय. न्हय सदांनीत डिमांड करची, कमांड करची, थंय फर्स्ट हांगा फर्स्ट म्हणचे तसली बगार पुता हांव तुजो मोग करता, I love you, I want you, I need you, I want you forever म्हणचे तसली आवय बापाय जाय. मोगाच्यान उगडास दवरा, तुमी जर तर सूख विसोवन केल्यात चलवल्यात जाल्यार आस्तावन ह्या भुरग्यांक वेळ दिया. ही आमकां जाय. जशें कुटुंबाक गरजेची पवित्र सभिकी गरजेची, ह्या समाजेकी मोलाची मोलादीक ती जावन आसात. हे देखून ह्या वेळार ह्या भुरग्यांक समर्पण दिवया, सर्व युवसनांक समर्पण दिवया. प्रत्येक रितीन आवय बापायनो ह्या वेळार तुमचे खातीर मागता आमी. भुरग्यांनो, तुमच्या मम्मी डॅडी पासत मागा. सदांच तांणी तुमचो मोग करूंक प्रायोरिटी तांच्या भुरग्यांक दिवंक. ह्या वेळार तांचें काळीज आनी मन नितळ जावन दिसोया म्हण मागया. Heal me, Jesus. Heal me. Heal me, Jesus. Heal me, Jesus. Heal me, Jesus. Heal me, Jesus. Heal me, Lord. Heal me, Jesus. सगळी व्हडा थाळ्या. Heal me, Jesus. Heal me, Jesus. मोगाळी वासनानो, उडासा हाडा तुमच्या मम्मी डॅडीचो, तांचें नांव काडा. मोगाची ती ताच्या की वरती दुसरी मम्मी डॅडी तुमकां नात. भुरग्यांना उगडास दवरा, देवानच विंचलेली मम्मी डॅडी ती. हजार जण दुसरे आसूंक पुरो, हजार जण स्त्रियो दादले आसूंक पुरो, पूण ही दोगां तुमची मम्मी डॅडी विंचलेली. ह्या मम्मी डॅडीक तुमी दुखयलां? ह्या डॅड मम्मी डॅडीच्या दोळ्यान तुमी दुखां गळयल्यान? तुमच्या सूख विसवणे वरवीं आज घरा ना समाधान, नेगेटीव व्हायब्रेशन स्प्रेड जाल्यात. ती आशेतात, म्हज्या धुवेन धूव जावनच आसाची, म्हज्या पुतान तशेंच हांसून खेळून नाचून पुता भाशेनच आसाचे. पूण त्याच आवय बापायन कितलें आशिल्लें तुमचें तावन बरें समाधान, बरो मोग, डॅडी मम्मी म्हणलें संतोशान हे सोपत हे नपयंस जाल्यात घरान तुमच्या. सगळो दीस आमी त्या मोबायलार आसता आनी मम्मी डॅडीक वेळ दिना. सोडया मागणे, सोडया सांजेचो वेळ जेजू सांगता. घरच्या कुटुंबा सांगाता दिवंक वेळ ना जाला तुमकां. सगळ्या संवसारार आमी कनेक्ट करता, सगळ्या संवसारार आमकां संबंद दवरूंक जाता, पूण घरा रिलेशनशीप नपयस जालां कित्याक? चिंतया, निहाळ करा बाबा आनी भयणी, निहाळ करा तरणाट्यानो. जर तुज्या मम्मीक ह्या घडये तावन तुवें होगडायलय आसोन मम्मी म्हणून कोणी ना तुका, कसली परिस्थिती जातली तुजी? कोण ना मम्मी म्हणूंक ना. सदांनी तूं मम्मी तयार करता सगळें आनी घडये तावन मम्मीच ना. चिंता. आनी तसल्या मम्मीक एक कामागार जावन लेखलां तुमी आनी तसल्या मम्मीक तुमी दुखयलां. तो तुमचो डॅडी दीस रात वावर करता, जावंक बरोबर गांवांत, खंय खंय भायल्या गांवांत, ह्या घरांतच, ह्या ऑफिसाक वचून दीस रात इतले कश्ट तो सोंसता आनी घरा येता आसतना आपल्या भुरग्या तावन समाधान ताका ना. चिंता. ह्या घडये तावन डॅडीच ना तुमकां, कसली परिस्थिती तुमची? जीव आसून तुमी होगडायला जाल्यार आज तावन सांगा, ही बदलावन म्हज्या जिवितांत जाय म्हाका. I want to change here. I want to bring change in my family first. संपूर्ण रितीन तुमकांच तुमी भेटोवन दिया. जेजूचो मोग कितें निहाळा, तो मोग तुमी अनुभव करा आनी तो घरा एकामेका दिवंक हांगासर तुमी आयल्यात. उगडास दवरा, न्हय रितें पाटी वचूंक बगार हास्या तोंडान कुटाम एक जावन जेजू सांगता थोडो वेळ खर्चूंच्याक तुमी आसात. उगडास दवरा, जर घर तुजें न्हय जाल्यार आनी कोणाचें? मेल्या उपरांत सर्ग तुजो न्हय जाल्यार आनी खंय तूं रावतलें? देखून भक्तीपणे बाबा आनी भयणी, आपड जेजू म्हाका आपड म्हणया. ताचे उपरांत स्तुती होगडाप करया. भक्तीपणे सगळीं आमी हें गीत गावया, आपड जेजू म्हाका आपड. सुमयाक बोब मारया, उलो मारया, आमकां सगळ्यांक अभिषिक्त करचे खातीर. आपड जेजू म्हाका आपड. Yes, Lord. अमोलिकत्या रक्तान म्हाका तूं तेला. गुण कर जेजू म्हाका गुण कर. सगळी पिडा शिडा मुझी तूं निवार. सगळीं आमी भक्तीपणान. जेजू म्हाका आपड, अमोलिकत्या रक्तान म्हाका तूं तेला. गुण कर जेजू, गुण कर जेजू म्हाका गुण कर. सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. बाकी स्त्री तुका भावार्थान आपडले, कश्टल्यांक तुवें बोरें केले. भावार्थान हांव तुका सुम्या आपडटा, पांयां तळा तुज्या सरपडटा. सुमिया जेजू, ताळ्या तुझ्या कांदी. दनिया जेजू, मागण्या गुमान तुली. सुमिया. सुमिया जेजू, ताळ्या तुझ्या कांदी. दनिया जेजू, मागण्या गुमान तुदी. कृपेची जिणेन म्हज्या सुमिया सदांच वाडोनी. कृपेची जिणेन म्हज्या सुमिया सदांच वाडोनी. बाबा बहिणी, समर्पिया. गुणकर म्हण आमी मागला. जेजूचे आशिर्वाद घेवंक आमी हांगासर आसा. ही सगळी वचनां आमकां जाय. ही सगळी वचनां आमकां पवित्र सभेक मोलादीक. ते देखून आमचें मागणें हांगासर अखेर जायना जावं युवसना खातीर. बघा, ही सगळीं युवासनां संतोषान, समाधानान, हास्त्या तोंडान, पॉझिटिव्ह व्हायब्रेशन्स घेवन आपापल्या घरा रिगचे खातीर आमी मागचें गरजेचें. दिंबी घालया, सकड आमी दिंबेर पडया. आवय बापायनो, ह्या भुरग्यां खातीर आनी हांगासर येवनांतल्या सर्व युवासनां खातीर ह्या वेळार आमी स्तुती होगळाप करता, मागता. देखून हांव आशेता, लज नाका. व्हडा थाळयान पवित्र आत्म्याचें गीत गावया. एक चरण थोडे लायन्स आमी गावचे. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. All together. Holy Holy Spirit, Spirit, come with your fire. Come, Holy Spirit, let your fire fall. Come, Holy Spirit, let your fire fall. Come, Holy Spirit, let your fire fall. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देवान इतलो बरो वेळ फावो केल्ल्या खातीर जोरान सोम्याक ताळयो पेटा, जोरान जोरान ताळयो पेटा. आनी हे निरंतर आराधन चलुनूच आसा. एक घडी बर रावा, निरंतर चलुनूच आसतलें. आतां 6 न्हू ह्या 6 उतरली 9:40 मसर ब्रदर जॉयल हांगासर हें आराधन चलून व्हरतलो. उपरांत मिसाच्या बलिदानांत आमी संपयतले. हांव 40 वरांचें आराधन आनी उबी रावया, जोरान ताळयो पेटून हें गीत आमी गावया. सगळीं आमी हें गीत गावया. Let us praise the Lord, everyone. Come on. Clap your hands. संतोषान सगळी. देवा तुझी स्तुती करता. येस. देवा तुझं मऊ करता. देवा तुझी स्तुती करता. देवा तुझं मऊ करता. म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या रसांत पावता. सगळी म्हजो जीव. म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या रसांत पावता पर्या. सोमिया तुझ्या रसाक पावता पर्या. सोमिया तुझ्या रसाक पावता पर्या. Clap your hands, come on, raise. All together, loudly. दैविक शब्दान स्तुती करता. सगळे सत्तेन हांव गायता. दैविक शब्दान स्तुती करता. सगळे सत्तेन हांव गायता. तुजो जीव आसता पर्या तुझ्या रसांक पावता पर्या. म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या रसांक पावता पर्या. देवा स्तुती सुविना, देवा जपी सुविना, देवा स्तुती सुविना, देवा जपी सुविना. ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿನ್ನ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ. ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿನ್ನ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ. Come on, clap. ಸ್ತುತಿಸುವೆನ, ದಾವೀದನಂತೆ ಕುಣಿಯುವೆನ. ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುವೆನ, ದಾವೀದನಂತೆ ಕುಣಿಯುವೆನ. ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುವೆನ, ದಾವೀದನಂತೆ ಕುಣಿಯುವೆನ. ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುವೆನ, ದಾವೀದನಂತೆ ಕುಣಿಯುವೆನ. ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ, ನಿನ್ನ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ, ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ, ನಿನ್ನ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ. ಆಲ್ ಟುಗೆದರ್. देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझ मोहतरता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझ मोह करता. तुझ जीव आसता परिया, तुझ्या राजांग पावता परिया. मुझ जीव आसता परिया, तुझ्या राजांग पावता परिया. सोनिया, तुझ्या राजांग पावता परिया. सोनिया, तुझ्या राजांग पावता परिया. तुझ्या राजांग पावता परिया. तुझ्या राजांग पावता परिया.